Psalm chapter 108 verse 13. देवा सवे आम्ही सईत सोडतेल्या आमच्या दुस्मनांक तो पायातळा मस्तितलो. Psalm chapter 107 verse 6. आपल्या कष्टांत ताणी सरेस्परा उलो मारलो आणि तांच्या आकांतांतली ताणे तांकां निवारली. Psalm chapter 119 verse 105. तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेसो. रोमन chapter 8 verse 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उचीर असताना आणखी आम्ही किते म्हणये? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Psalm chapter 118 verse 7. सर्वेस्पोर म्हजे पक्षेक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. Psalm chapter 118 verse 7. सरेस्पोर म्हज्या पक्षेक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. Psalm chapter 20 verse 7. थोडे राता वरवीं आनी थोडे घोड्या वरवीं बळवत, पूण आमी सरेस्परा आमच्या देवाच्या नांवा वरवीं बळवत. Zechariah chapter 2 verse 9. हांव जातलो तांचे भोवती एक उज्याचो पागोर, उलयता तो सरेस्पोर, आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. Psalm chapter 23. जेजू बरो गोवळी. सर्वेस्पोर म्हजो गोवळी, कांस म्हाका उणेना. पाचव्या सर्वाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. कालक्या फालक्यान हांव चलां तरी कसलेच वायटाक हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथें तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगा दितेली. सरेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो.